Day was celebrated with great enthusiasm at the Government Primary School in Valkeni, Sange. The event featured a series of engaging programs allowing students to showcase their talents and enjoy the day dedicated to them. Teachers and staff emphasized the importance of the occasion, creating a memorable experience for the young learners. तुमचा आहे शाळेत आयज आमकां चिल्ड्रन डे आसलेलो तो चिल्ड्रन डे आयज आमी कित्याक केलो 14 तारखेक येता तो अशी पूण आमकां दिवाळेची हॉलिडे पडली त्या खातीर आमी तो आयज थरयलो आनी आमी तो वर्सान वर्स करता आनी आमी 4 शाळा मेळून करता ती कोत्र्या शाळा मागीर हांगा कोंगऱ्याची शाळा पालकिनी कॉलनी नंबर 3 आनी आमची अशी थंयचीय भुरगीं हांगा येता तांचे पेरंट्स येता आनी बरें उमेद येता हो प्रोग्राम करपाक. एकंदरीत कसो आसलो प्रोग्राम आतां कितें कितें आसा आतां एक्टिविटी जावपाक स्पोर्ट जावपाचे आसा आनी ते बॉल माड फोडपाचे बॉलाचे खूब तरेचे 5-6 गेमी आसा त्यो आतां स्टार्ट जातल्यो. पेरंट्सां रिस्पॉन्स कसो आसा पेरंट्सान सगळ्यांक बरें हें केलें आमकां सगळ्यांक बरो सपोर्ट करता सगळे हेतून सगळ्याचो पेरंट्स बरें करता आनी टिचर्सांचोय चड एफर्ट आसता टिचर्सांय बी 4 स्कुलाची टिचरां तीय आमकां खूब हेल्प करता आनी आमकां खरेंच येता आनी हो आमगे वालकिनी कॉलनी नंबर म्हाका दिसता हेजो मोठो फर्स्ट टायम कित्याक आनी हांव एक भाग्यवान आसा की हांगासर हांव अध्यक्ष आसा आनी हांगासर हेजो व्हडलो प्रोग्राम जालो म्हणून. नमस्कार आमी पळयता वेगवेगळ्या शाळेंनी प्रायमरी ज्यो शाळा आसा तितून भितर बालदिवस आसा चिल्ड्रन डे आसा मोठे उत्साहान आनीक वेगवेगळ्या कार्यक्रमानुसार साजरो केलो वयता दिसभर हो प्रोग्राम आसात. असोच प्रोग्राम जो आसा तो आमी पळोवपाक मेळटा सांगे मतदारसंघाच्या वालकिनी हांगा आनी वालकिनी 4 शाळो एक जावन तितून भितर हो जो आयज चिल्ड्रन डे हो मनोवपाक येयलो स्पीच आसतली किंवा बाकीचे डान्स आसतले किंवा स्पोर्ट्स आसतले बारीक बारीक हे ऑर्गनायज केल्ले आनीक मोठो उत्साह जो आसलो तो भुरग्यां मदीं दिसून येयलो. पालक आसतले शिक्षक आसतले हे मोठे हेणी उत्साहान ह्या कार्यक्रमाक सहभागी जाल्ले आनीक भुरग्यांक बरे पैकी तयार केल्ले आनीक जो चिल्ड्रन डे आसा तो हांगा वालकिनीक मनयल्लो गेलो. हितून भितर जो अध्यक्ष आसा ह्या शाळेचो वालकिनी वयल्या तो आसा नवलो नाटोसे आनी हेणी सांगलें आसा की आपले सौभाग्य आसा की आपले शाळेक ह्या वर्साक हो चिल्ड्रन डे सेलिब्रेशन करपाक आपल्याक संदी मेळ्ळी म्हणून एक चिल्ड्रन डे मनयता आसतना एक भुरग्यांक एक नवो प्लॅटफॉर्म दिवप भुरग्यांक तयार कशी करप आनी भुरग्यांक फुडें कशें काडप हें टिचराच्या हाती आसा आनीक हें टिचराचें काम टिचर योग्य पद्दतीन करतानाय ह्या हितून भितर आमकां दिसून येयल्लें आसा. इन गुवाहाटी उदय देकर.